वॉक कर सकते हो ऐसे सेगमेंट्स लाइक केलो की हांगा हेडरूम आमचो वाडोवचो म्हूण तुमकां खबर आसा हांगा 3.2 आसा हांगा बसी बिसी लागता सो आमकां हो वाडोवन दिवचो कित्याक आमी लास्ट टायमूय सांगिल्लो तशें हांगा कितें कॅज्युअलिटी जाली कितें ट्रॅजेडी जाली जाल्यार एक व्हडली फायर ब्रिगेड पसून वचूंक शकना आनी सगळें हांगा जाम जाता सो तांणी तो आमचो डिमांड एक्सेप्ट केल्लो आनी तो हेडरूम ताणें वाडयता म्हूण सांगिल्लो 4 मिटर पर्यंत व्हरता म्हूण पूण जेन्ना आयज परतें आमचें लक्षांत आयलें की 3 मिटर आमी बेश्टे सहज इन्स्पेक्शनाक आयिल्ले तेन्ना जेन्ना 3 ट्रॅक जातले तेन्ना हो टनल अरावंड 22 मिटराचो टनल जातलो आनी 22 मिटराचो टनल जालो आनी मागीर तांणी 4-4 मिटराचीं 2 बॉक्सां म्हणजे तांचे डायमेन्शन्स आसतली जेन्ना तो हेडरूम वाडयता तेन्ना 4 मिटर बाय 4 मिटर वाडयली जाल्यार 5-4 मिटर ते हें करताले विड्थ दिताले सो एक गाडी वतली जाल्यार ती खंय तरी ब्लॉक जावपाची अडकून उरपाची म्हणून आमी तांकां सांगलें की तो हेडरूम तुमी वाडयता आसतना आमकां विड्थूय वाडयात म्हणून आज आमी दिलीप कामतचो एक बीच बांदता तो एक्सपर्ट आसा ताकाय घेवन आयिल्ले आनी ताजोय म्हणणें अशें आसा की ते 4 मिटर वाडयले जाल्यार तुमी 2 बॉक्सां करतले जाल्यार ते एक टनल बरें दिसपाना तातूंत कितेंय केओस जावपाक शकता सो ती 5.5 मिटर विड्थ करची म्हणून म्हणजे वन वे 5.5 येवपाक 5.5 सो ताजेरूच आतां वर्कींग चालू आसा आमी तांच्या हाजे वयल्यान आमी CMI कडेन अपॉयंटमेंट घेतला आनी तांकां सांगपाक सोदतात की जेन्ना तुमी हो रेस करतात करपाचेच आसा जाल्यार ती विड्थूय वाडोवन जी 4.5 मिटर आशिल्ली ती 5.5 मिटर आनी एक विड्थ वाडोवची जाणें करून फाल्यां अशी टनलांत भितर गेल्ले भशेन दिसपाना लोकांक त्रास जावपाना तशेंच आमी थंय शांतीनगर विठ्ठल रुक्मिणी टॅम्पलाय कडेन एक अंडरब्रीज प्रपोज केला सो ही 2-3 विशय घेवन आज परतें इन्स्पेक्शन करपाक हांगा आयिल्ले जशे जशे दीस वता तशे तशे लोकां खातीर बरें आमी कितें करूंक शकता ते सायटीर वतकूच कळटा सो आज त्या खातीर आमी सायट इन्स्पेक्शन घेतले ताका हांगा ट्रॅक काय चेंज करपाचें ना म्हणटा तो